ओम श्री गुरुभ्यो नमः. ओम श्री भवानी शंकराय नमः. ओम श्री मात्रे नमः. शारदीय नवरात्री उत्सवानिमित्ताने हांग उपस्थित आशिल्ल्या सर्व साधकांगले सहर्ष स्वागत. तशीची आईचे लाइव स्ट्रीम पळयतल सर्व साधकांगले स्वागत. उसी प्रकार हमारे अन्य सारस्वत बांधवों का मैं इस शारदीय नवरात्रि उत्सव में स्वागत करता हूँ. सर्वप्रथम सभा प्रारंभ प्रार्थना म्हणून ह्या धर्मसभेक सुरुवात करूया. ओम दक्षिणास्य समारंभा शंकराचार्य मध्यमा अस्मदाचार्य पर्यंता स्मर्या गुरुपरंपरा श्रुतिस्मृति पुराणानाम् आलयं करुणालयं नमामि भगवत्पादं शंकरं लोकशंकरं शंकरं शंकराचार्यं केशवं बादरायणं सूत्रभाष्यकृतौ वन्दे भगवन्तौ पुनः पुनः. ईश्वरो गुरुरात्मेति मूर्तिभेदविभागिने व्योमवद्व्याप्तदेहाय दक्षिणामूर्तये नमः. परिज्ञानाश्रम श्रीगुरुशंकर परिज्ञानाश्रम शंकर सद्गुरु केशव वामन कृष्ण पांडुरंग आनंद परिज्ञान गुरु सत्योजात शंकर सद्गुरु गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरु साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः. ओम सहनाववतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै. ओम शांति शांति शांति. आता हांव प्रेसिडेंट स्टँडिंग कमिटी श्री चित्रापूर मठ श्री प्रवीण कडले मामाक विनंती करता की त्यांना मुखार येवन स्वागतपर भाषण करता म्हणून. ओम श्री गुरुभ्यो नमः. ओम श्री भवानी शंकराय नमः. ओम श्री मात्रे नमः. आज ही नवरात्री पयले दिवस आता घटस्थापना जावन जी मुखाल्ले 10 दिवस हांगा जंगी कार्यक्रम आसती आणि ह्या वेळचे सॉरी देर ऑल्सो नॉन चित्रापूर आमची स्पीकिंग पीपल सो लेट मी टॉक इन इंग्लिश एंड ऑल्सो मे बी मिक्स ऑफ इंग्लिश एंड कोंकणी. So we are starting this auspicious day of Navratri of 2025, and this program this whole festival will be there till 2nd of October when we'll be celebrating Dasera. And this year's festival, like in 2023, is getting organized and will be conducted by our Yuvadhara. 23 was the first time they performed this festival, and with that experience, I must say, and Ajay Mam, who is our general manager here, he was just telling me that this time it has been or it will be a complete Yuvadhara kind of a show or organized kind of a festival. So it's a great beginning in terms of Yuvadhara taking active participation in our Mutt activities. Not that they were not taking, but on this scale, and also doing it in terms of, I would say, kind of getting the whole organization execution done of an important festival. This is something which is unique, and all the best wishes. They have really done exceedingly well over the last 2 months in terms of organization, and I'm quite sure this festival will be also kind of executed, if I use the right word, execution, I can't think of any other word, will be very effectively and without any problem. So all the best. I also welcome all the devotees who have come here. I'm quite sure over the next 10 days
based on whatever sevas have been registered, I can see that there's going to be big participation in this year's festival, Navratri festival here. As you know, Swamiji comes here every alternate year, and 23 he was here and 25 Navratri. Of course, Swamiji comes here regularly in between, but in terms of participation in Navratri festival, this is the alternate year, 23, 25, and like that it will continue. So I welcome all of you and would seek your active participation in this 10 days festival. Thank you. I have nothing else to say, but all the best to you. Thank you. धन्यवाद प्रवीण माम. आता हांव मोहित कारकळ मामाक विनंती करता की ताणें प्रोग्राम कमिटीचे वतीन मुखावेल 11 दिवसांच्या कार्यक्रमा बद्दल थोडे माहिती दिवंक म्हणून. ओम श्री गुरुभ्यो नमः. श्री भवानी शंकराय नमः. श्री मात्रे नमः. सर्वप्रथम परमपूज्य श्रीमद सद्योजात शंकराश्रम स्वाम्यांगल चरण कमलांतू तशीची देवी दुर्गा परमेश्वरी आणि गुरुस्वाम्यांगल सन्निधींतू हांव साष्टांग प्रणाम अर्पण करता. नवरात्रींतू आमी आदिशक्तीचे विविध स्वरूपांचे नवदुर्गांगले आराधना करता ती. तांतू सरस्वतीलो अंश आसा आणि सरस्वती देवी गलो आमगल भानप समाजाचेरी एक विशेष आशीर्वाद आसची आणि ताजो अभिमानूय आमकां आसा. जाल्यार प्रथमतः आमी सारस्वत जावन आसा ती ताजो अर्थ केल्लो, वॉट इट मिन्स टू बी अ सारस्वत. ताजेरी चिके मंथन समज हांवका म्हणून हे सारस्वतन देही मे म्हूण एक श्लोकाचो अंश आमी घेतिलो, which is part of a very powerful shloka, which you all must have seen on the detailed programs, on the invites, right? So this aspect is something we also wanted to bring out in this utsav. तरी ताजे अंतर्गत आमी चिके विंगड कार्यक्रमय आयोजित केल्या ती. तशीची प्रतिपंत जातात तशी दुर्गा होम, चंडिका होम, साधना पंचकम, स्वामांगल हस्ते जावनचे डेली देवी पूजन त्या तरी आसतल्यांची. तरी ह्या सगळ्या कार्यक्रमांतू ओवर द नेक्स्ट 11 days पूर्णतः भक्तिपूर्वक सहभागी जावया आणि आमगल सेवा जालतीतले उत्तम रित्या अर्पण करूया आणि सारस्वत जावनचे एक उत्तम प्रयत्न करूया आणि सो दॅट स्वामीजीज अनुग्रह, द गुरु परंपराज अनुग्रह, तांगल प्रसन्नता इज ऑलवेज शावर्ड ऑन अस. And the entire Samaj, we prove ourselves to be worthy of it. So with this, I welcome all sadhakas coming here, all sadhakas viewing this program live to this 11-day Utsav. And yeah, let us make a great Utsav of it and make Swamiji proud, not just through this Utsav, but whatever that we do over, our period of seva and sadhana. Dhanyavad. सो विथ दीस हांव स्वाम्यांगल चरणी प्रार्थना करता की तांणी आशिर्वचन दिवन आमकां सगळ्यांक धन्य कोरका म्हणून. कर्णस्वर्णविलोलकुण्डलधरामापीनवक्षोरुहां मुक्ताहारविभूषणां परिलसद्धम्मिल्लसम्मल्लिकाम् लीलालोलितलोचनां शशिमुखीं आबद्धकाञ्चीसृजं दीव्यन्तीं भुवनेश्वरीं अनुदिनं वन्दामहे मातरम्. आनन्दाश्रमशिष्याग्र्यं स्वानन्दाम्बुधिमज्जितम् आनन्दाश्रमिणं वन्दे परिज्ञानाश्रमं गुरुं. ॐ श्रीगुरुभ्यो नमः. श्री भवानी शंकराय नमः.
श्रीमात्रे नमः. नवरात्री निमित्त आम्ही हांगा एकत्रित जाल्यांती आमगेलें जीवन एक संपूर्ण उत्सव जावंका उत्नाम ब्रह्म सव स्तुती आमकां कल बरें दिसता और बरेपणाचे स्रोत दिसता थंय आमी वाह म्हणटा ती आमगेले पॅरामिटर्स चेंज जाता ती हें आस ताचे पेक्षा आनीकले बरें आसा आनी तें खंयतान प्राप्त जातलें त्या सोर्साक वाह म्हणचें. सो तशी आमगेली एक प्रगती जाता आसता हय ना बाय तांचे दृश्टांत दिवचें आनीकल दिवचें. एक चायल्डाक निमगेली आर यू आस्क अ 6 year old वॉट इज हेवन. हेवन इज you'll get unlimited chocolate. Okay. आमगेली तीच स्थिती. We don't have to scorn or I'm not ridiculing. आमगेली तांची एक बरेपण हें जमका तें जमका तें जमका तें जावन नजो हें खुशी मागीर कल खुशी अहंकारू स्वार्थ हातूंची बुडता ती. सो वी डोंट इवन नो वॉट इज गुड फॉर अस. म्हणूची निश्रेयस कसलें हे दावा तूंच म्हाका सांग म्हणून अर्जुन केन्ना शरण वता तावडी कृष्णाक गुरुरूप घेवन उपदेश दिवंक पडटा. सो तशी आमी एक करता आसा ती प्रयत्न आमगे जिवनांत. एक उत्सव दुसरो उत्सव गुरुपौर्णिमा जाल्ली थंय लोक आयली. ताचे पयलीं ब्रह्मकलशाचें आशिल्लें थंय एक उत्सव. हातूंत गुरूंगेलो अनुग्रह मेळताच. इतलेक तत्परतेन तूं कोणें एक साधकू वेळ काडून पार्टिसिपेट करता मागीर गुरूंगेलें एक वात्सल्य निश्चित प्राप्त जाता. कोण जायगा पळोवया तशी बैसो जाता जाल्यार खंयकी एक संस्कार आसा ती आनी एक अनुभव जाल्लो आसका एक निश्ठ उत्पन्न जाल्ल्या आमी परत परत प्रयत्न करता ती. आतां ह्या स्थानारीच आयली हो चातुर्मास खूब बरें जालेलो ह्या पंथा अलौकीक. तदनंतर मल्लापुर 3 दिवस आनी हांगा एक आनंदाचो अनुभव जाता आसा. मागशी पंथा आयल्यांची ताचे पयलीं आयल्यांती नवरात्री निमित्त जाल्यार फरक आसना आसका. थंय एक उत्सव जावंका इट्स नॉट द सेम थिंग. थंय तें आमी लक्ष दिवन करपा पडटा. सहज जायना. आमी येता ती एक अमूक जाय मुखावेलपंत येता ती परत आनीक की जाय हे देवी तितलेंच लक्ष असल्यार चिके वांट जातलें. उपासना जाय आसना. उप आसना लागीं वचून बसचें त्या तत्वाच आनी स्पश्ट परिचय जावचो आमगेलो आपणा संबंध आसा हें दृढ जावचें चिके वेळ लागतलो. तुज खातीर येता आसा ती अवांतर मगल डिजायर्स आसा ती एक जबाबदारी आसता फुलफील करता ताजी पूर्णता जावंका मागीर तुगेल्या अनुग्रहानेचें बरेंपण जावो तशें आमी प्रार्थना करतात थंय. बट तूं जाय म्हणून तें आमी सोडनात आनी तूं कल्लें आजून एक गोत ना कळ्ळें. विश्वासान करता आसा ती. त्या विश्वासाक दृढ करूंक मस्त परिक्षा येता. गुरू दिता ती ते गुरुशक्ती स्वभावच तशी. अवलंबन दावांतून सामका मागीर एकात पंथा आमी लेखेल अवलंबन वता ती तावळी कोणांतू तुगेलो विश्वासू म्हण हो येता. आनी एकात पंथा आमी देव म्हण कल्लें की थंय सुद्दां तें अवलंबन वता तावळी एक तितीक्ष करपा पडटा आनी मागीर तो देव परत प्रकट जाता. वस्तुतः एक उत्सव जालेलो आसता. यू विल फायंड यू हॅव रिजन टू अनदर लेवल ऑल टुगेदर. सो वी हॅव टू गो थ्रू ऑल दीज हार्ट बर्निंग्स ऑल्सो टू सस्टेन अस. सत्संग जाता भजन जाता ती आपण उपासन आसता वी मीट फेलो साधकास एक्सेट्रा. आनी हातूंत अशी वातावरण आसा साधनामय अशी ती साधकांक तें लक्ष दवरूनच सांग हय की ना. स्तरवर्धन जाता असो एक आध्यात्मीक स्तरारी लौकीक स्तरारी स्तरवर्धन जाता असो जबरदस्ती आमी करीत आसत जातूंत जावच्या सोडता आसत तुमी पळयात. गाली चेडूं आशिल्लीं आतां हड्ड जालीं आनी ती युवधारा आतां उद्घोश जाता आसा तेंची सांबाळता आसा ती. गाली मेन वॉलेंटियर्स आशिल्लीं तांगेले रिटायर जालें
एक वर्स चिके जावच्या फाव आसा बट स्तरवर्धन जाता आसा मूव बॅक अ स्टेप you'll find itle kam mughal it was very fixed ham proncha now my vision is also I have been given that gift staravardhan mughal davan kelya I don't have to go into the nitty-gritties. I've already gone through it. I can be there and bring depth to my sadhana. तें जाय न्ही म्हूण जाल्यार अयो आपण करतालीं आतां हांव करता आनी तशी चेतन जाल्यार कल जाताच स्तरवर्धन करताच ती शक्ती तें आमच्या सोवणी जाल्यार सो तितली एक मॅच्युरिटी खंयच्या साधकाक प्रत्यक्ष सेवेंत येता ताका ते आंतरीक मॅच्युरिटी म्हणटा ती येतलीची वेन एवरीथींग इज डार्क कल्लें दिसना ओके आपणा लवलंबन हांव घेना मगल सूख मॅरिटल पयस असल्यार मात्र म्हूण हांव केन्नाय स्वीकार करना गरज आसा कमाना पडता है संसार है संभालना है बट दॅट्स नॉट द बी ऑल एंड एंड ऑल हांव म्हणलें तावडी एक देवांत शरण घेतल्या तें सुद्दां एक पंथां दिसना अशी जाल्यार सुद्दांय तितीक्ष करपा पडता हें सगळें एक्सपेरिमेंट्स ट्रेनिंग ग्रावंड म्हणटा ती लौकीक हातूं वेर वी कॅन डिस्कस आय कॅन एक्सप्लेन थंय एक्सप्लेनेशनान आसना यू जस्ट हॅव टू बी देर अबायड म्हणटा ती ताका निश्ठा म्हणटा तुमगेलो विश्वास निश्ठेन तूं परिणत जाता आसा आनी स्वाम्यांगेल सेवेन तूं सगळ्यांकय कोण बेडा पार हो गया दे हॅड टू गो थ्रू दॅट आमकां एक सौंदर्य प्रकट करता आसा ती स्वामी तें घेवन काय म्हूण आमी हांगा येता ती आनी हें निश्चित स्वाम्यांगेल खोशयेन एक परंपरेची खोशयेन एक बरेपणाचो वेळू ताजो पूर्ण लाभ घेया ती म्हणून आमी सांगता ती बट स्तरवर्धन जाता आसा रियलायज इट इज स्तरवर्धन एट वेरियस स्टेजीस जाता नाना एक साधकाले एक स्तर आरी आपणा ताजे खातीर कल जावंक तशी एक सिच्युएशन निर्माण करता ती प्रचंड शक्ती आनी स्तरवर्धन जावच्याक सांगता सो एक मनांत बसलें आवळ तें डार्क म्हणटा ती इवन एक लौकीक हातूं अयो आपणालें आनी कोण कितें घेतलें म्हणलें त्या अवस्थेन सुद्दां यू लर्न टू बी ब्रीथ लिटरली यू विल फायंड हांव खंय शिरकलेलो देर इज सो मच मोर इन मी सो मच मोर इज नाव बींग डिमांडेड ऑफ मी लेट गो ऑफ दिस टू डिफायन माय सेल्फ टू मेक माय सेल्फ टू फील दॅट आय एम अ वर्दी साधका एंड आय विल बिकम वर्दियर तितली ओढ जावन घेया ती तितली एक ओरिएंटेशन आयल्यार तुमगेल अंतर्मुख जावन एक यात्रा आसा ती सुरक्षीत आसतली आनी एक आनंद येवच्या सूर जातलो अहंकाराचेर प्रहार जाता आसा बस मैं तो तेरा ही हूँ म्हणटा एक निश्चय जाता वग्गी ते पाप प्रक्षालन जाता अशीच आमच्या सूर जाता ही कविता न्हय हें सत्य जिवनाचें आनी साधकांक गेलें आनी हटान हें करून घेता अशी प्रचंड शक्ती एन्जॉय जाता शीघ्र प्रगती जावचें एक साध्यत आसा नाजाल्यार हगूर जाता तप केलें तितून फळू हगूर एक 3 जन्मा नंतर खंय पुणी कले प्राप्त जावची साध्यता सांगू जायना आतां ह्या जन्मांतून घेया ती म्हण तशी एक अवकाश आमकां मेळतच परंतु एकच अहंकार म्हणटा ती तेका बाद जावन बसता ईर्षा अहंकार म्हणटा ती सो तेवें एक सौम्यत येता साधनान केल्यार आपणाक अहंकार आमी ती त्रास जाता म्हूण खंय पुणी वचून कळटा देन यू विल डेअर टू लेट गो ऑफ इट अदरवायज दॅट्स युअर एक्झिस्टन्स if you are discarded, if you are not given importance, if somebody else just barges in, naturally you're going to feel bad about it. That is our samsara. But rising above samsara, when we are absolutely in the Guru's drishti, who has not forgotten you, तवळ you can let go of that. तितून धैर्य जावंक पडटा तवळ ते एक कसले एक आंतरीक चमत्कार म्हणटा ती परिवर्तन जावच्या सूर जाता ताजी एक माधुर्य आमी ती दॅट पर्टिक्युलर साधका एट्रॅक्ट्स आनी एक अपलिफ्टमेंट जाता आसा प्रसन्न जावन ती शक्ती आनी अधिकार दिवन आनी जबाबदारी दिता तुमगेल सेवेन सुद्दां एक परिपूर्णता येवच्या सूर जातली वांटकाण करतालीं सहजता आसतना सुद्दां एक आनंद दिस इज वॉट वी हॅव टू लर्न आमगेल सेवेन तूं तितलें केल्यार आतां आमी कल विचार करता आशिल्लें ताजेर उलो येद सारस्वतं देही मे म्हूण सांगल्या तुमी तें आतांचेर सुमार विमर्शूय जावचेच खंय म्हणून आमी आतां ह्या पंथकले ताजेर उलयना ती लेट मी नो कळ्ळें जालें
सर्टनली वॉन्ट टू नो तुमगेलो रिपोर्ट येतलो आनी धर्मसभे दिवस अरावंड दॅट टायम पळोवया कसलें आमकांय कसलें सुचल्यार इफ आय कॅन ॲड टू दॅट विमर्शांत. आतां एक श्लोक घेवचो आशिल्लो मस्त पण घेतला. ऐन्दव्या कलयावतंसितशिरो विस्तारिनादात्मकं तद्रूपं जननी स्मरामि परमं सन्मात्रमेकं तव यत्रोदेति पराभिधा भगवती भासां हि तासां पदं पश्यन्ती मनुमध्यमा विहरति स्वैरंच सा वैखरी. प्रथम श्लोक भुवनेश्वरी स्तोत्राचा. हम तो सगळं आयलें सिद्धांत म्हणून कशी देवी आराधन करता, किस रूप से, किस रूप में भगवती का ध्यान किया जाए, उपासना की जाए, मूर्ति को लेके, रूप को लेके. अरे रूप को लेके करना है, बस अलंकार किया, ध्यान किया एंड ऑल दैट, और फिर अचानक मंत्र में जाना है तो वहाँ पे विरोधाभास होने लगता है. दिस इज समथिंग परसेप्टेबल, पैल्पेबल. आई कैन पोर आउट माय लव, माय डिवोशन त्या अलंकारांतून आणि सडनली मंत्रात्मक खंय तशी फ्लिप जाता असं. ह्या प्रथम श्लोकांतून सगळें दिवं टेक इट ऑर लीव इट म्हणून सांगल्या. ऐंदव्या कलया अवतंसित शिरो शिरः देवीला मुकुटस मुकुटारी ऐंदवी कला चंद्रकला असं ते रूप जाल्लेंच नवें. तिगल कितलो हात आसा ती आनी तें मागीर पळय तें मुकुट आनी मुकुटार एक चंद्रकला म्हळ्यार शिवपत्नी देवी जाल्लींची. आनी थंय तांतीक कला लालित्य रसू सगळें चंद्रकला म्हणचे भितर एवरीथींग फुलफिलमेंट. ऐंदव्या कलया अवतंसित शिर जावन आसा हे दिवे तुगेलें विस्तारी नादात्मकम. जाल्यार तें सर्वत्र व्याप्त जावन आसा नाद सदृश. आकाशांतून नाद म्हळ्यार एक फर्स्ट वायब्रेशन म्हणटा ती तें प्रसारीत जाता आसा. आनी इट इज नॉट द सावंड वीच रिक्वायर्स air or some atmospheric to or even water, submarine antasthari, to convey that vibration. So the नाद म्हणसं विस्तारी नादात्मकम एक अवलंबन मेळतं असं देवीला अशें ध्यान करा ती तिगेलें चंद्रकला असं मुकुटारी ती देवी म्हणटा हां कळ्ळें. आतां हांव हें करता, हें नैवेद्य करता विस्तारी नादात्मकम. इट इज नॉट लिमिटेड टू दॅट, इट गोज बियॉन्ड दॅट. नाद सदृश आसा द रेवरबरेटिंग लायक रेवरबरन्स इन द एंटायर कॉस्मॉस म्हूण येता. आफ्टर ऑल स्पेस इवन आमगेल स्तर आसूं स्पेस चड नवें खंय की थोडे प्लॅनेट्स आहाय तें चड आसा ती ना इट्स ऑल स्पेस. आनी स्पेस इज नॉट एक्सक्लुडेड वेन देर इज अ प्लॅनेट ऑर सम गॅलेक्सी ऑर समथींग. इवन दॅट इज हेल्ड इन दॅट स्पेस. वय की ना, इट्स नॉट लायक एअर बींग डिस्प्लेस्ड. सो तशें अशें कळत हें सगळं नादात्मक जावन तुगेलें स्वरूप. इमिडिएटली द साधका इज cautioned, don't get fixated on a form. Because your obsession with your form, learn to receive that and lose your obsession with your form where you're seeing the source of all the beauty. Aindavya kalaya avatansita shirah. जाल्यार तें ध्यान करतना नामयना, at least रूपना. So नाम आणतो चली विस्तारी नादात्मकम तद्रूपम जननी स्मरामि परमम. तशें तुगेल रूप हांव केन्नाय चिंतन करता स्मरामि परमम. तुगेल परम रूप खंयचें सन्मात्रमेकं तव. सत सच्चिदानंद हें सगळें नश्वर म्हणटा ती तर सत केल्लें बियॉन्ड दीस, नॉट लिमिटेड टू दीस. that Sattva which will present this as reality, that Sattva which can take this back, Nirgun Nirakarantu, and to Tadrupam he Janani Smarami Paramam Sanmatramekantava. Tugalenchi ek Sat Rupa, so Satchidanand, Akhanda Tentutta, Anandya attached thing. Chittasachi, awareness is, it's not inert, it's Sat. So from Sat actually, Nada Antano Kala Ashila ek Murta Rupa which we can Upasakanam Karya Siddhyartham Brahmano Vyakta Rupa Kalpana. Upasakangele Karya Siddha Koruka, then Nirgun Nirakar Brahma
व्यक्त रूप कल्पना कल्पित करते एक रूप आणि म्हणता ह्या रूपान मगल आराधन करी तुगल रूप नस पडत आम्ही मग जरा कल्पित असं आता ह्या रूपान आराधन करी म्हणल्या घेतलं हगूर नाद आणतो मंत्र आणतो तला आणि मग सच्चिदानंद शिवोहम आणतो प्रतिष्ठित जातला सत परमम सत मगिरी नादात्मकम मगिर हे रूप उपासकानां सिद्ध्यर्थम यत्र आणि practically how do we get to it, understand it? Amchant, is there any link at all? Naturally, space and time as such, but any element that sort of resonates with me? Tigal Kala, Tigal Aishwarya, Magal Kai, I'm nowhere. Tadrupam Janani Smarami Paramam Sanmatram Ekantava Yatra यत्र उदेति पराभिदा भगवती आणि त्या रूपान थानूची थंय थानूची फ्रॉम द सटलेस्ट उदेति उत्पन्न जाता परा अभिधा परा नावाची वाणी ओके स्टील वाणी समवेअर एक लिंक बसतं असं कल्याक आम्ही वाणीच प्रयोग करता ती निरर्गल करता ती यत्रोदेति पराभिदा भगवती भासाम हितासाम पदम ते प्रकट करतल तुगल ऐश्वर्य ही वाणी आता प्रकट करू सूर करता परा इज तीच सांगातीच आसा परा वाणी पश्यंती नेक्स्ट स्तर पश्यंती स्तरासून ती वाणी येत तसं अनु मध्यमा आणि इमिडिएटली आफ्टर दॅट मध्यमा येता स्वैरंच सा वैखरी आणि स्वैरम वेरी आपणाल स्वातंत्र्यान तूं अबॅन्डन म्हणटा ती एक खुशीन तूं वैखरी रुपेण ती प्रकट जाता असं कळतं असं वैखरी वाणी वय नवें उरलेलें विखरंगता वाणी एक कल म्हणटा ती जेडेड ऑर रफ जालेली वाय बिकॉज आय हॅव अटर्ड द स्पीच अटर्ड आय हॅव टू यूज माय लिप्स माय टंग एटसेट्रा ताळ्यांत असल्यार आनी कर्कशता आसता सो ती वाणी उच्चारीत वाणी विखरंगता इट्स रफ ताजे पयले मानसीक स्तरारी तुमी कल प्रयत्न करता ती जप करतना डायफ्रमॅटीक ब्रिदींग दवरून हगूर करतना तेच मंत्र समज जाता असं वेर यू बिगीन टू लूज एक टू सम एक्सटेंट युअर बॉडी अवेअरनेस आनी टायम हें कमी जाता मध्यमा स्तरार वता असं तातूं हांव करता असं हांव उलयता अशी ही भावना कमी जाता नेसेसरिली कळटा असं तितली एक तातूं रुची आयली आसता खंयच्याची नादाची रुची येता आसता दॅट इज वाय आमी स्वरपेटी दवरून सण करता ती अल्टिमेटली बी अवेअर ऑफ दॅट अदरवायज इट्स जस्ट वन आयडिया आफ्टर अनदर इज देर एनी रसता इन दॅट येस बीजाक्षरांत रसता यू विल डेफिनेटली हॅव टू रिसॉर्ट टू दॅट यू विल हॅव टू टेक अवलंबन ऑफ द नाद इट्स नॉट कॉन्सेप्ट्स इट्स नॉट आयडियाज अलोन इट्स नॉट पोएट्री इट्स बियॉन्ड दॅट सो तशें आशिल्ली मी ती तुगल वाणी वैखरी म्हणच भितर समवेर मेल खाया ओके नाव आय हॅव समथींग मगल वैखरी असं मागोत असं हांवें तुगल इंशय ओके आय हँग ऑन टू दॅट सो माय वैखरी आय स्टार्ट विथ दॅट थंय एक शुद्धी हाडची थंय एक सौष्ठव हाडचो मेक सेन्स एक प्रौढता येना फुडें आनी आनी कशें उलोवंक आकल्लें हें तें सुचूं सूर जाता आनी तांची एकांतान बैसून गुरून दिलेले मंत्र जप करतना मध्यम स्तरार ध्यान म्हजो सूर जाता वॉट अ ट्रिमेंडस थिंग आतां हें जाता असो समाजांत आमी पळयता ती गुरूंगेल अनुमती मेळ्ळी ह्या वर्स माउंट आबून केल्लें बँगलोर सभेन तूं आमी बसले आनी ती एक स्वाध्याय जालो थंय ट्रॅफिक हें तें नो प्रॉब्लम 15 मिनट अर्ध तास बसल्यांत आरामशीर बसल्यांत लोक आनी आमी सांगिल्लें कोणाकय त्रास जाता असो उठावचें असो न्हाणी वचून येवचें आसा प्लीज फील फ्री कोणाकय कसलें डिस्टर्ब जायना आनी एक त्रास करून घेवं नाकात शरिराक म्हणून शांत जावचें सूर जालें आनी तातूंत अवलंबन जस्ट श्वास प्रश्वासाची दवराती शरिरांत कल जातस पळयाती ना जाल्यार भ्रूमध्य दृश्टी करून कसलें न किंचिदपि चिंतयेत तांय कराती म्हणून जाताच करतात लोक ताजो लाभूय मेळटा तितलो एक सामाजीक स्तर आयले आमकां मस्त अभिमान आसा त्या विशयान सो तशी आमी तिगल वैखरी घेवन ही वैखरी मज्जांत कल्ल आसा ती दूषित जाल्लेली आसता इट्स नॉट जस्ट ती फिजिकल मगल विचार मगल संस्कार घेवन सुद्दां दूषित जाता वय की ना वे
ना रे जात ना कल एक बरें पळयलें बरें दिसलें ह्या वर्सरी अय्यो कल कितें दुसरो विचार आयलो ताका मात्र प्रशंसा जाताली सो बाय द टायम इट कम्स इन वैखरी तितलें खरें नाशिल्लें आतां मावान दिलें न्हवसणें तागेलें खरें खंय की वचुल्या सो कितलो घोटाळो सो विखरंगता म्हळ्यार नाना प्रकारचे विखरता आयिल्ली आसता सो थंय आमी पयल्या एक सौश्ठव हाडू पळयता ती आनी सेव करतना हेंच कोरता यू हॅव टू एक्सेप्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी अकावंटेबिलिटी फॉर वॉट यू हॅव सेड ओ तशी म्हण आशिल्लें तशीक न्ही यू आर नॉट अ कुकूबाळ लर्न 3 मिस्टेक्स एंड देन यू विल अंडरस्टँड अशें म्हळ्यार तशें अर्थ जाता सो ब्रिंग दॅट डिसिप्लीन वैखी ना वैखरीचेर एक डिसिप्लीन कशें उलोवंका केन्ना उलोवंका सांगचें टोकना तूं बी कैसे टोकना कप टोकना डिसिप्लीन तान तुका जाता संयम जातस तान तूं स्वार्थ सुट्टस सांजचे डोपा बँग करता तशें केलें की सांगचें सांगून सोडलें देर मे बी अनदर ओकेजन वेन यू हॅव टू टेल एंड देन यू हॅव टू अंडरस्टँड दीस हें इन्वेस्टिगेशन जायन इज अ गुरू सन्निधी मेळना कितलें खिचून पडा ती कसलें मेळना एवरी डे अटेंड करता ती नथींग हॅपनींग आपणालेच अहंकार घेवन बसला इफ दीस प्युरिफिकेशन इज कमींग यू आर ब्लेस्ड गुरू सन्निधी प्राप्त जाता गुरू सन्निधीचो एक अधिकार जावंका न्ही ग्रहण करूंक यू कांट एक्सप्लॉयट दॅट सन्निधी म्हाका मेळ्ळें हांव भो ग्रेट म्हूण तशी लेखचें शी सो तातूंत दिस नेसेसरिली सेन्सिटिविटी हॅज टू बी बिल्ट अदरवायज हाव वील वी अंडरस्टँड दॅट बरा मेळयलें वैखरीन तूं संयम ना सो ते वैखरीन हगूर संयम देर आर मिस्टेक्स जाता ती when we do it collectively it's not a big collective bhelpuri of mistakes we can help each other jata maine bhi kiya hai I have also made this mistake but you can overcome it I promise you म्हणटा वय की ना तितलें एक एश्योरन्स ताळवी कय व्हरता आनी आपणालें स्तरवर्धन जातस बाप रे अशें आशिल्लें हांव ओ नाव आय कॅन डील विथ इट बेटर इत्यादी स्तरवर्धन जाता वता बट तें जबाबदारी घेवंका वैखरीच फर्स्ट सारस्वतान दी हें पयलें मागीर सरस्वतील दी म्हाका प्रसादू म्हणचें नाजाल्यार ती काय खलास करतली मेळच ना फॉर्च्युनेटली सो तो पर्यंत आमी हे वैखरीचे प्रयत्न करतना संयमू तांत एक पावर येवच्या सूर जाता मध्यमा घेवन वैखरी मध्यमा घेवन वैखरी मध्यमा भितर वचें कळ्ळें थंय अहंकारान चड आसना दॅट वॉल्युशनल म्हणटा ती दॅट स्ट्रॉ आतां पयलीं बसतना यो सो अवेर पयलीं बसचेंची हॉड संकल्प घेतला ओके 3 दिवस 4th डे करका ना तें एक विल पावर कोरून हें एक्झर्ट कोरून बसता ती तांत एक सहजता येवंका दांत वट चाबून थोडी बस मेळना सो ते एक सहजता येवच्या सूर जाता मागीर सांगेल थोडेचे प्राणायाम इत्यादी लागू जावच्या सूर जाता ती देन हगूर हें बरें सकल की दिस इज गूड म्हणून एक बुद्धीन ध्याना फुडें अहंकार म्हणटा नाव लेट मी ट्राय दॅट न्ही मध्यमा स्तरार केल्लें सो आय जस्ट पे अटेंशन आय वोंट कॉन्सन्ट्रेट बिकॉज आय एम वेरी कम्फर्टेबल विथ द मंत्र सो द ब्रिथींग पॅटर्न मेंटेन करता शिकल्यार तांत एक सहजता येता कळतस द ब्रेथ इज इम्पॉर्टंट उगडास दवरून घेयात हें अत्यंत सूक्ष्म ताचेर आमी चिंतन करना ती बट कपलिंग दॅट observing the breath whenever your mind is getting distracted and going again to that absolute एक शांत अवस्था भ्रूमध्य or letting the mantra go on brisk pace आरी तवळी हांव करता नवें हांव करनी जाल्यारी हें तें सण सुट्टा करचेशीं करतस न्ही मातूं नित्या बसचेशील बसतस यू हॅव डन ऑल दॅट नाव लेट गो ऑफ दॅट फिवरिशनेस जातस की ना म्हणून तेवें केन्ना सुट्टा देन युअर अटेंशन वील गो इन टू द मध्यमा वैखरींत न्हू मध्यमांत वता ताबडतोब एक रस येता देन पश्यंती आनी परांतू अहम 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 रुपेण ताचो अनुभव जाता अर्थ जातस दीस इज आर साधना सो ह्या श्लोक घेवन आमी हाजे कल सांगचें आशिल्लें दॅट इज द एंटायर गॅमेट ऑफ वॉट एवर यू कॉल युअर साधना एंड सेवा करेक्शन्स येता ती बी ओपन टू देम बट रिमेंबर कलमारी 1-2 करेक्शन आमी सहन केल्लें आनी एक स्तरवर्धन जाल्यार दॅट गिव्स अस द कॉन्फिडन्स आय कॅन इजिली रायज म्हणून मागीर क्लिंगींग ऑन होल्डिंग ऑन पॅनिकींग हें हगूर कमी जावचें सूर जाता मागीर एक आध्यात्मीक गती शीघ्र जावच्या सूर जाता पयलींची वांट जाता ती
But once you know that love is there and it is only love, bas ani kalena, there is no other calculation in this. That is asking us to rise. मैं एकले का खुशी सकता, do that. So tanto you will find qualitatively your life, your save into some disciplines that we have made mandatory. आजकल लेशिल है, तुमको सांगितलं first status report before you plunge into any work. सारस्वतं देहि में अपने ल्याक. वही कि नाक enthusiasm असता, skill set असता, मी सांगल्या. It's nice, नहीं puppies पण cute यो बास, cute यायला वे ते करतं शेत समकून जासाय जाय ना. आणि मागेरी ते कार्पेटार आयलें चिची घुंवलें हें केलें तें केलें आनी बसलें आनी मागीर उर थंय पॅच जाता समुतून घालें. Puppy, okay. How long will you be a puppy? Will you be a puppy? When you grow up, थोड्यांची एक डिसिप्लीन येवंक पडें. सो तशें एक स्थरवर्धन जाता आसा त्या वेळार कले काम दिल्यार एकदम काम सुरू कर नाका ती प्लीज ट्राय टू अंडरस्टँड करून दिल्या आतां थायक तातूंत कसली जाल्ल्या देन इज एनीथिंग रिक्वायर्ड हें एक थोडी स्टेप्स आसता ती वीच युवधारा आमी पळयता आसतना म्हाका त्रास जाता. तुमी डोंट रिमेन पपीज म्हण यू ग्रोईंग अप नाव. Many people, पळोवनच भितर they come up with solutions before they have even understood the problem. That is the most danger, and that is pure bhanap. So म्हाका भयंकर त्रास म्हणून हें सारस्वतन देही में म्हणटा. That is good at that level. भानप आमकां सव न्ही कळना वे. Where are you from? म्हण निमगितात की ना की ना. Where are you from? Mary? खंय गोवा? Not exactly south. आनी कळना तांकां. कोंकणी इज लायक मराठी अशी सणसांका. सो यू एटलिस्ट डिफायन आमगेलें जेवण हें आमगेलें नांव अशी. दॅट इज युअर एक रिजनल आयडेंटिटी एंड देर इज अ रिचनेस इन दॅट. समाजान जाय. डोंट रिस्ट्रिक्ट युअर सेल्फ टू दॅट. लेट द सारस्वत ऑल्सो कम आउट. सो तशें म्हणलेल्याक हे प्रयत्न आमी करता आसता ती एक विशयान तुमी सेव करतना एटलिस्ट वेन यू इंटरॅक्ट विथ मी त्या डिसिप्लीन हाड कापडताची आनी यूल बी नॅचरल कल म्हणटा ती स्प्रेडिंग दॅट डिसिप्लीन. इट विल हेल्प एवरीबडी. आनी तुमगे जिवनांतूय मस्त ताच्यान एक क्वॉलिटेटीव प्रोफेशनांतूय फरक पडटलो विदाउट टेकिंग अप एनी स्पेसिफीक स्कील सेट. प्लस डिलींग विथ अदर्स हें आमी पळयता आसा ती म्हणून आमकां खुशी जाता. ह्या जी मिती आमी एका समाजाची अभिवृद्धी जाता म्हणून गुरुचरणी एक निवेदन करूं जाता. एक कळकल की मस्त तपस्या करता आनी कोण की मस्त केलें खंय इतलें शिवाय समाज आजकाल जाल्लें 2 or 3 exceptions. I am not impressed with that. सो तशी सांगाती एक कल करता आसता ती तांतूर आसा तान येता आसा पळोवन मस्त खुशी जाता. आनी हेंच आमी प्रार्थना करता ती आमगेल स्तरार तर स्पश्टतया ती देवी खंय पावल्या वैखरीन तूं थंय एक अंकुश दवरून ताजे वापरचे एक प्रयोग सौष्ठव बल येवंका कितलो गमट जाता हय की ना. पण नवे नवे लोक येतात तांकां शिकोवंका तिवूय शिकता आसा ती. शिकतना वी हॅव टू रायज अबाव दॅट. आनी मानसीक स्तरार इमोशन्स घेवन कल्ले एक इम्प्युरिटीज विखर कल करता ती बिखरा हुआ जैसे नो रॅगेड म्हणटात पळय. इट वॉज स्मूथ फ्लोईंग स्ट्रीमलाइंड. बाय द टायम इट इज आउट ऑफ द माउथ इट इज बिकम रॅगेड. सो परत तें करपा पडटा म्हणटें करून. सो तशी लक्ष एक मानसीक स्तरारय आसता. वेन यू जस्ट टू दी ध्यान रुपेण जप करून मागीर हांत वतना ते हेंसण विश्लेशण जायना. समज फास्ट जमच्या सूर जाला तो मंत्रू ध्यानांत मन वतस वॉल्युशन इज लिमिटेड. हांव करचें आनी करचें ना हें कमी जाता बिकॉज यू हॅव ऑलरेडी गेन दॅट मच एक्सपर्टीज. सो तशी आसतना बट परत भायर येतना हें इमोशनल सण घोटाळे आसता ती यू विल बी कन्फ्रंटेड. डील विथ देम very very intelligently only asking for strength. सांगच कितलो मोठाक आसा की स्वच्छता आमी दवरता ती आनी आमगेल डिस्कशन्सान तूं खंयचे खान तूं इट नेवर गेट्स पर्सनल. चूक जाल्यार आमी ह्या विशयान तूं आमी हें करचें आशिल्लें हें जायनी अच्छा कोण कर न्ही करचें आशिल्लें दॅट्स ऑल. एनालिसीस ऑफ अ पर्सनान जायना ऑर यू पुलिंग आउट युअर डर्टी सिक्रेट्स म्हूण जायना. सो एक स्वच्छता सत्य कल्याक नाका. Still you have to cover up कितलं corruption आसा. So all that
प्युरिफिकेशन जाता आसता हगूर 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 देर यू आर लेटिंग ऑफ ऑल अदर अवलंबनाज आनी आत्मबल वाडयता आसा ती सो घुमटे कोणकर आहा ती बी अवेर ऑफ दिस एक श्लोकान तूं देवीन ध्यान करयत करयतनाचे तिगल विस्तारी नादात्मकवान थारलें आनी परा पश्यन्ती मध्यमा वैखरी रूपेण सर तुल्यागी असो स्टार्ट दैट प्रोसेस ऑफ गोइंग इनवर्ड्स एंड डोंट गेट caught in thinking that it is something only in your particular heart. Vistari nadatmakam asa. She'll demand that Shakti. Kari dakai munu. Avarte vikharangata vani attali vaikhari. Tante winged madhurya ilasala. It will have a spark of that paravani because it is at least gone till Pashyanti. त्या अवस्थेन तूं कल्ले कळना शरण वचून येता वळी एक प्रेरणा घेवन एक शुद्धीकरण घेवन एक नूतन बल घेवन मन भायर येता वैखरीन तूं एक नूतनता येता कळता स्वय That is what we say creativity, not constructed creativity, real spark, because you have gone through that pain, endured, gone beyond your self-set limits and come out now with something much more beautiful, which even you would not have imagined. तशी आमकां एक दी म्हणे ही सरस्वती आमी हिगल आराधन करता सती सारस्वतन देही मे गमटे कोण करया खुशीन करया 1:45 जाले आहा आमी काली सांगलें की आतां केन्ना एकादशीक ग्रामीण भोजन आसा आनी हांगेल मेनू पळयल्यार योब्बा आनी मागीर लास्ट टायम तशें आमकां पयलीं पण कळयलें गांवचे लोक एकादशी व्रत पालन करतात आनी आमी द्वादशी वखद आसा ते केन्ना करचें ओन्ली ऑप्शन इज एकादशी सो तांकां पाप तें एक कल करतात हांगा साबुदाना खिचडी आवडत का ते कसलें मागोत ना जाल्यार ते ऑन ऑल फ्रंट्स इट इज अनहेल्दी स्टार्च तांतूं दाल फण्ण अशी ज्या वात न्ही एक दाळची तर कसल्याक ते आसा सो ताजे बदलाक कले करात आनी अशी एक निर्जला उपास करा ती जर नीरस कसलें कले खावं नाका ती म्हण हांणी म्हळें पळया ती तुमी आमकां कोण दिया ती कसलें ग्रँड केल्लें युवधारा मेंबर्सांनी सो मेनी डिशीज तांतूं मागीर शॉर्ट लिस्ट केला जे मामाने आनी ते पॅटी सणसणे करता बसल्यार जायच ना सगळे लोक आपणय व्रत करतस म्हूण येतली सो एक वेरी इंटेलिजंटली दे हॅव प्लॅन्ड आउट आय एम वेरी हॅपी वीथ दॅट आनी चिके चटपटा रानाची धान्याची आमटी हां हां आनी देर आर मच मोर राजगीर हांवें थंय आसता कितलो बरें आसता हांवें खंय चूर जाल्लें वतना एक करप्शना सो तशें थोडे 4-5 आयटम्स केले आनी थंय खुशी जाताले दिस क्रिएटिविटी ऑल्सो आमी सांगेले हाचे चिके मनन करा ती एक श्लोकांतू आचार्यांनी सिद्धांत प्रतिपादन केल्या आनी निर्गुण निराकाराचें ध्यान करचें उपासन करचें ह्या द्वंद्वस्व अपरिपक्व वेदांतान प्रवेश करतलो मुर्खांक गेलो कलमा कृतोपास्ती ओनली कॅन हॅज दी अधिकार फॉर वेदांत ते कर नातिलें ओके दीस इज ऑल अनरियल आनी आय एम शुद्ध ब्रह्मन म्हणून वेदांत चिंतन करता बसल्यार यमदेव दिसून आपण सगळें सुटता सो हांगा सांगलें तशी कला घेवन उपासन घेवन डेवलप द स्ट्रेंथ आनी मागीर त्या वेदांतान ती पावयताची ती आनी खंय पावयतली आपणा चरणान तुमची ऐक्यच दितली शिव सायुज्य दितली जयतु जगजननी चरणं जयतु जगजननी चरणं कोटिचूडाम्बुजराजितचरणं चूडाम्बुजराजितचरणं जयतु जगजननी चरणं श्रुतिचूडाम्बुजराजितचरणं
विधिहरिसुरारिवन्दितचरणम् विधिहरिसुरारिवन्दितचरणम् नगेन्द्रमानसनन्दितचरणम् नगेन्द्रमानसनन्दितचरणम् जयतु जयतु जगजननी चरणम् श्रुतिचूडाम्बुजहारितचरणम् जनतारकचरणम् जनतारकचरणम् भावितः तमभारकचरणम् भावितः तमभारकचरणम् जयतु जयतु जगजननी चरणम् श्रुतिचूडाम्बुजहाजितचरणम् आसुरदलबलमर्दनचरणम् आसुरदलबलमर्दनचरणम् दिव्यवृत्तिबलवर्धनचरणम् दिव्यवृत्तिबलवर्धनचरणम् जयतु जयतु जगजननी चरणम् श्रुतिचूडाम्बुजहारितचरणम् संवित्साधनसुलभ्यचरणम् संवित्साधनसुलभ्यचरणम् संविद्वेदिशिखामयचरणम् संविद्वेदिशिखामयचरणम् जयतु जयतु जगजननी चरणम् श्रुतिचूडाम्बुजहारितचरणम् श्रुतिचूडाम्बुजहारितचरणम् नवरात्रींत वेळ मेळटलो आरामशीर बसया ध्यान करूंक ध्यान करूंक ध्यान जावचें सोडूंक खंय वेळ मेळटलो मदीं बसून ॐ नन्दन्तु साधकाः सर्वे विनश्यन्तु विना अवस्थाशाम्भवी मेस्तु प्रसन्नोऽस्तु गुरुः सदा सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखमाप्नुयात् ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः ॐ नमः पार्वतीपतये हर हर महादेव। प्रत्येक साधकाच्या जीवनांत सुख शांती समृद्धी प्राप्त जावं आपणाला
उपासना साधना पथारी अग्रसर जावं तर जिवनांत एक रस एक खुशी जे प्राप्त जावंका ती प्राप्त जावं म्हणून आमी गुरुचरणी प्रार्थना करता ती तुमगे सगळ्यांगेले लायकान तुमी वांट काणू करता सती उपासना शुद्ध भावनेन करता सती आमी कल म्हणलें विखरम गता आपणा संस्काराचे अहंकारा मिती ते तुमी न्हयची लेट दॅट गो ऑफ आनी तुमी कल आसत इन युअर प्युरिटी सिन्सियरली ऑफर्ड युअर सेल्फ तें पळोवन गुरूंगेली एक प्रसन्नता तुमगे जिवनांत एक मंगलता हाडो म्हूण गुरुचरणी आमी प्रार्थना करता ती ओम नमः पार्वती पतये हर हर महादेव